लिगली आमी at my level as a MLA, हे आमचे लोक आनी आमच्या लोकां बरोबर लास्ट 14 वर्सां आमी रावले. आतां राजकारण येवं, पूण हे टूट फूट करपाक आमचे लोक खूब वळखून जाणा. तांकां लिगल हेल्प जाय आशिल्लें. सो सिनियर कावन्सील काडप, बरोबर एडवोकेट काडप, ते आमी काडिल्ले आसा आनी थोड्यो तारख्यो मागल्या हायकोर्टा कडेन. 64 people have to be represented. So म्हाका दिसता 4 विकान डेट आसा, somewhere in August. So we will see as it comes, but important is जी डेमोलिशनाक वचपाची आशिल्ली ती गजाल थंयच उरली, but at the same time they go all out on our poor people. म्हाका दिसता हें योग्य न्हय. अशें राजकारण करून बारीक लोकांचेर खेळचें न्हय, हेंच म्हज्या मताचो. रोहन खंवटे घेवन आयलो, ताजेर कितें तरी सोल्युशन जें आहा पळय तें काडटा.